मॅडम, सद्याक न्ही लोकांक न्ही टॅक्सीचे ॲप घेवपाक न्ही प्रेशरायज करता, हेच्या बद्दल तुमकां कितें म्हणपाचें आसा? पळय, ॲप जेन्ना हाडलो, ॲप हाडटा, ॲपाचे फायदो लोकांक कित पर्यंत आसा तो पयलीं पळोवंक जाय. कोण ॲप मागून घेतलो आनी टॅक्सी आपल्या दारान हाडटलो? प्रत्येका कडेन गाडी आसा, स्कूटर आसा, जो तो आपल्याक जाय थंय घेवन भोंवता करता, सगळें हें जाता. जाल्यार हो ॲप जाय तो कित्याक लागून? फाटल्या दिसांनी त्या टॅक्सीवाल्याक मिटर बसयलो, 4,000 मिटर तेंच्यांनी 11,000 फारीक केलो, तो तेंच्या अड्ड्यार मारला. आनी कितें ना, टॅक्सी एअरपोर्टार तेंकां बिजनेस करूंक दिना. ते येलोवाले आनी ब्लू आनी ब्लॅकवाले तेंचो आनी तेंचो झगडीचे मान, तेंचो मारामारी हे ते वास्कोन कितले फावटी तेंची केस जाता. तशें हांगासर म्हणजे मोपाचे एअरपोर्टार तेंचे असले केसींचे वता. दुसरी गजाल आसा, गोंय आमची कितलें आसा, धाकटेशें गोंय, ताका ॲपाची कितें गरज आसा? मिटर तुमी बसयलो, तो मिटर तुमकां उपयोग पडलो? तो मिटर तुमकां उपयोग पडलो ना. तो मिटराचोय तुमकां उपयोग पडना. तो तेंच्या प्रत्येकाच्या गाळयेर एक शो पीस कसो तुमी काडून दवरला आनी तो लोकांक कांय उपयोग पडना. मागीर फायदो कित्याक? कळ्ळें न्ही, फायदो कांय ना. दुसरी गजाल आसा, एअरपोर्टारसून भायर जर टॅक्सी घेवन जर भायर सरता जाय, ताका 200 रुपया, पयलीं 50 रुपया आसलेले, आतां 200 रुपया, 150 रुपया अशें तांकां मारता. आनी प्रत्येक हो बिजनेस कोणाचो? हो कोणाचो बिजनेस? टॅक्सीवाले सुबेज आसात, मस्ती करतात, गाडी आपली अंदाधुंदी चलयतात, लोकांक ओव्हरटेक बी करतात आनी आपल्याक जाय तशें करतात. म्हणून कितें तांकां अशें करून कितें करतले? सद्या तुमकां खबर आसा, प्रत्येक जाण आपली सेल्फ गाडी दिल्ली आसा आनी कितले तरी गव्हर्मेंट सर्वंट आसा, तेंच्यो प्रत्येकांच्यो टॅक्सी आहा. मागीर भुरग्यांक जॉब मेळना जाल्यार ह्या लोकांनी जर टॅक्सी काडलो म्हणजे जॉब आसलेल्यानूय खावत रावप आनी बाकीच्यांनी करप कित्याक? आनी हो ॲप हाडप आतां कित्याक? म्हणजे ते लोक आपले ॲपाचेर हे घालून दवरतले, बाकीच्यांक तुमी काडटले, कोणशान मारतले. मागीर कितें? एअरपोर्टाचेर भायर रावत, PI येता तांकां तालाव मारता. ही कसले धंदे? तुमी जॉब दिता तांकां? जॉबाचोय प्रश्न ना. मागीर हो ॲप जाय कित्याक? हो कोणाचो बिजनेस तुमी वाडोवपाक सोदता? म्हाका तुमी सांगा. लोक आतां प्रत्येक फावटी आमी पळयता गाडयो हांगा थंय वयता, त्यो गाडयो सगळ्यो सेल्फाक घेतात आनी जाय थंयसर ते लोक, भायले लोक जाय तशे त्यो गाडयो भोंवडयतात आनी हेका मारतात तेका मारतात, रस्त्यार जाय तशे दादेगिरी करतात. ते सेल्फाच्यो गाडयो सुद्दां हे गव्हर्मेंट ऑफिसरांचे आनी मिनिस्टरांचे आसा, तेका कोण पळयना. त्यो सेल्फाच्यो, आतां तुमकां सांगता, सेल्फाच्यो गाडयो बरो धंदो चलता म्हणून हे सगळे MLA मिनिस्टर पळया, हे लोक प्रत्येक जाण 100 गाडयो काडटले आनी दवरतले, म्हणजे बाकीच्यांनी खावप ना, पाड घालून दवरता. हेंच्यांनी पयलीं पासून टॅक्सीवाल्यांची न्ही ब्लू आनी ब्लॅक आसली पळय, त्यांचो धंदो सोडून पळय हळूहळू हेंच्यांनी कारस्थाना करूंक लागले. त्या प्रमाणे लोकांचे हे जाले. आनी आतां हो ॲप हाडून तो ॲप कोणाचो? कोण हाडटा? कोण मागतलो ॲपान फोन करून? आमचे हांगासर थोडे लोक अशे आसा, अनाडी आसा, समोर आमच्या भुरगो तो टॅक्सीवालो आसा, बाबा सांजची गाडी हाड रे म्हाका, तो घेवन येता, आमकां ते ॲप खंय लावंक कळटले, अशी तेंचें म्हणणें आसा. ॲप हो कोणाक? टुरिस्ट लोकांक न्हू, आनी ते लोक आपले सेल्फ गाडी घेता आनी ते भोंवता. भुरग्यांक तुमी धंदोय करूंक दिना, जगोंकूय दिना. चल्ला कितें? कोणाक लागून हो ॲप करता? खंयच्या हेका परिस्थिती? टॅक्सीवाले जे मस्ती आहा तांकां तुमी हे धरिना. आनी हे मस्ती भुरगे कोण? तुमचेच सहकारी, तुमचे मिनिस्टरांचेच सहकारी, म्हणून तांकां इतलो मत मारता. रस्त्यार टॅक्सी बिक्सी चलयतना इतलो मध मारता पळय, ते ताका लागून. खाता तो खाता ना, तो कांयच ना. म्हणजे गरिबाचें तुमी जॉब तुमकां ना, टॅक्सी तांकां चलोवंक दिना. पुलीस जाल्यार पुलीस तांकां 5-5 हजार एका फावटी तालाव घालता. जोडपाची 500 रुपया तांकां इन्कम ना, 5,000 रुपया थंय तालाव घालचे पडटा. मागीर कितें करता? ताका लागून तो ॲप येता जाल्यार तो कित्याक लागून येता हो प्रश्न पयलीं आसा. खंयसर असो लोक आसा आमचो इतलो की ॲपान खंय भोंवपाचें, आनी प्रत्येकाची स्कूटर कार बी सगळें आसा. मागीर हो ॲप कित्याक? आनी तो एअरपोर्टा भायल्यान ते कोणाक बसयला पळय, टॅक्सीन घेवन कोणाक वयता पळय कस्टमर, ते पयशे घेता, ते बंद करा. ते कित्याक लायल्या? ते बंद करपा जाय. त्यो गजाली अश्यो आसा. 4,000चो हे मिटर, 4,000च्या मिटरा हेंच्यांनी 11,000 डिमांड केला. हो व्हडलो स्कॅम न्हू? हो कित्याक केलो? आनी तो कितें केला? शो पीस कसो टॅक्सीन बसयला. तुमी पळया, तुमी कशे लोकांक त्रास करता ते, आनी मागीर तुमची दादागिरी करा. आणि हो जो ॲप आसा हो अंडर गव्हर्मेंट आसा की मॅडम प्रायवेट आसा ॲप? तो कोणाचो तरी मिनिस्टर, सेंट्रलाच्या मिनिस्टराचो चेड्याचो धंदो. तो मिटरूय बी तसोच. ते टॅक्सी एअरपोर्टा वरसून टॅक्सी भायर वयता तालाव घालता पळय, तोय त्या मिनिस्टराचो धंदो, चेड्याचो धंदो तो.
म्हणजे त्याच्यात चेड्याचे धंद्याक यांका थंय बरेपण दवरपाक दिल्ली आमच्या भुरग्यांचो सत्यानाश करताय. एका बरेपण दिवपाक आमचो सत्यानाश, तेका त्यांच्या गांवांत त्याचो धंदो ना. आमच्या गोंयांत कित्याक आमकां खबर आसले हे सगळे हांकां लागून कळ्ळें मरे रस्तादपणा आमकां. कितें आसा खबर आसा, हो ॲप जेन्ना घेतले न्हू तेन्ना कितें करतले, महाराष्ट्राचे कर्नाटकाचे लोकांक ते ॲपान घुसयतले. आनी जर कोणें विचारलें न्हू, ना ते लोक ॲपान मेंबर आसा न्हू, तांकां लागून तांकां लोक आपयता, तांकां लागून व्हरता. म्हणजे गोंयच्या भुरग्यांचो बिझनेस पळय आसा तो ठप करपाचो, ॲप हाडपाचें हेंचें कारस्थान आसा. हे गोंयच्या भुरग्यांक लागून ॲप न्हू हो सगळो हेंच्यांनी महाराष्ट्रा कर्नाटका हेंचे दिल्लीचे गाडयो बिडयो पळय हे ॲपाक सगळ्यांक जॉयन करतले आनी मागीर लोकांचे पाड घालून दवरतले.